आमी शिवजयंतीक सगळ्यांक तुमकां बरी बरबी जे शिवाजी गेली बरे धरण आहा बरे करपाचे ते मातशें विसरनाकात। सगळ्यांक तुमकां बरी हॅपी शिवजयंती आनी सगळ्यांक बरो यश गुड हेल्थ एंड हॅपीनेस हांव येता। सगळ्यांक बरोबर घेवन फुडें वचपाची कापारदाद आमच्या गोंयकारां भितर आसा हे आमी दाखोवन दिवंक जाय। हे खेपे दाखयल्या फुडें दाखयतले अशी हांव आस बाळगितां। Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. एक जावन बरी शिवजयंती हे खेपे मनयली म्हणून तुमकां सगळ्यांक परबी दिता। अशेंच फुडें जर वचपाक जाय जाल्यार सगळ्यां भितर एकवट जाय आनी एकवट करपाक जाय प्रगती हाडपाक। सगळ्यांक बरोबर घेवन फुडें वचपाची कापारदाद आमच्या गोंयकारां भितर आसा हे आमी दाखोवन दिवंक जाय। हे खेपे दाखयल्या फुडें दाखयतले अशी हांव आस बाळगितां। राजे बॉयजा बरोबर आमी सदांच आहा, आज आसा फाल्यां आहा आनी सदांच आसतले। देव बरें करूं। सगळे उपस्थित आहा तेच भशेन बाब विजय जावं बाब कामत जावं दुसरे मानेस थिंगा शर्मत वर्सा म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 7-8 years जाले 7 years की जाले आसली आमी हिंगा येतात आनी हांवें बरें चोयलां की बरी युनिटी घेवन बरे भशेन फुडें वचपाचें आनी जशें बाब विजयान सांगिलां सगळ्यां बरोबर घेवन वचपाचें। आमी शिवजयंतीक सगळ्यांक तुमकां बरी बरबी जे शिवाजी गेली बरे धरण आहा बरे करपाचे ते मातशें विसरनाकात। सगळ्यांक तुमकां बरी हॅपी शिवजयंती आनी सगळ्यांक बरो यश गुड हेल्थ एंड हॅपीनेस हांव येता। Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.